Sarves paramukariyatta kadinvasuya Tothir kalopam chetaronta kavakanuya Aki pritum soklo sonsarta chahatantasa Unsuns porvot kulkul dorya danets godun nadya Sarves paramukariyatta kadinvasuya Tothir kalop amchetaron takavakanuya. Ais ami magne kuruya. Rocky, Anastasio, ani Rosalina Mascarenhas, ancha otmea pasot. Despuri maguya, Joachim Saldana, acha otmea pasot. Despuri manduya, Jesucha, povitra kalsa. मांदितात मागण्याची प्रेषितायेचो वांगडी हनुमा वास बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू मगळ बाबणीनो ते पवित्र तीन फाव ते परी वांड घेऊनचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेऊया हांव पातकी सरपोत पेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुण्यांव सारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो भोवड अपराध ह्या पासत मागीर वंसनाथांक वारमारीयेक सगळ्यां देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागतां सरपोत विदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पापकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावूं सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर प्रार्थुया देवा आमच्या बापा बरें तें सगळें तुजेच स्थान उपसता तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमचे मोतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी हें आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचो भाव भयणीनो विस्वासी देवाच्यान सांगता आमचें उतर तुमकां बराबर वय ओ ना अशें जावंक ना कित्याक आमी म्हणगे हांवें सिल्वानान आनी तिमोतान देवाच्या पुताक जेसू क्रिस्ताक तुमकां परगोटला तो बराबर वय आनी ना जावंक ना तो सदांच ओय कित्याक देवान केल्या तितल्योय वासावण्यो ताचे सोवें ओय जाल्यात आनी त्या पासत ताचे वरवीं देवाचे मोहिमेक आमी आमेन म्हणटा तुमच्या सांगाता क्रिस्ता सोवें देव आमकां घोटाय दिता आनी ताणेंच आमकां माखल्यान आनी ताणेंच आमचेर मोर मारला आनी एक इसारो कसो ताणें आमच्या काळजांनी आत्मो घाला देवाचें उतर हें साबाब तुज्या मोखा मळाचो पोरसोळ तुज्या चाकरांचेर फांकूय सर्वेस पोरा आनी एक फावट तुज्या मुखा मळाचो पोरसोळ तुज्या चाकरांचेर फांकूय सर्वेस पोरा खरेंच विचीत तुवें घाल्ले कायदे देखून हांव ते मानून घेतां उगडापें सावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजाच्या मनशांक सोमसोणी मेळटा जबाब तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ
Tuja zakrancher fankoi sorvespora. Tuja adnyang ashon ashon. Kosheta moche orte. Ton sata ukte. Tuja navansomo korteliang tun kortai toshe. Moche nodorgal moche kakutkor. Saba. Tuja mokamola soporsor. Tuja zakrancher fankoi sorvespora. Sorvesporak soy soy. Sorves porak soy soy. Tum so usvan mun shamukat por solundi. Tum cha borrio cornio por un sorgaraste a tum cha bapa sobliva canum pavo. Sorves porak soy soy. Sorves porak soy soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू माथे वा परमणे जेसु ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेसून आपल्या शिसांग मुळे तुम्ही प्रिथुमीचे मीठ पूण मिठाची खारसाण बिगोडली जाल्यार ती ताका कशी परतून दिवंक जायत तें भायर उडोवंक आनी पांयां तळा मोस्तूंक जायत आनी कित्याकूच तें उपकारना तुमी संवसाराचो उजवाड दोंगराच्या माथ्यार बांदलोलें शादली पोन उडोना पायले पोंदा दांपून दवरूंक कोणूच दिवो पेटयना घरांत आसत्या सोंपल्यांक ताचो उजवाड पडूंक तो पेडेर दवरता तेच परी तुमच्यो बऱ्यो कोरण्यो पळोवन सरकार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाकांचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार पोरसोळचो जेसू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता देव आपल्यो भासावण्यो पाळटा देव आमकां घोटाय दिता देवान आमच्या काळजांनी आत्मो घाला देखून आमी ह्या सगळ्या देण्या खातीर देवाक सदांच वय म्हणोंक फावो देवा केदनाच ना म्हणना म्हणोंक फावना पूण देवाच्या उतराक देवाच्या कायद्याक देव सांगता तें करूंक सदांच वय म्हणोन आमी तें करूंक जाय आयज आयच्या दुसऱ्या वाचपान म्हणजे शुभ वर्तमानान जेसू म्हणटा आमकां की आमी पृथ्वीचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड आनी आमच्यो बऱ्यो कोरण्यो आमी करूंक जाय ते पोरसोडूंक जाय कित्याक आमच्या बऱ्या कोरण्या वरवीं सगळो लोक देवाक वाकांटलो तर आमच्यो कोरण्यो बऱ्यो सांग सदांच आमी बरें तें करूंक देवाची कृपा मागोया आमेन पुंड वायणामी आयल्या अंथरेखान वोपून दिता सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओ उंड बेठयता प्रथमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोरो जिविताचो उंडो सासना सासना देवाक जोय सासना सासना देवाक जोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान नाक सरो बेठयता नाकवालेन दिला मनश
शवरण केरा तो सातोलो आत्मिक पीवम सस्नं सस्नं देवक्षोई सस्नं सस्नं देवक्षोई। મોજ ભાવનીનો મોજે અંતુમ છે બલિદાન સર્વત્વે દારા દેવ બાપા માનતા તો સ્લે સાઉમુન માકા એ તુમચા તંતલે બલિદાન આપલે માના કાણે મોઈ મેક આમચે અને આખે પોવિત શુભેચ્છા દવા સર્વે સ્પર માનુન કેઓ બાપા તુજી ભક્તિ કરુન અમી તુકા ભોગતાઉં ક્યા બલિદાનાચે તુજી દયાળ દિશકાલ એ ઈ બેઠોની તુકા માનો અને ટીચે વોરવી આમચો પ્રીતિમો વાળો યા અમી માગતાઉં તુચા પુતા જેસુચે નાવી सर्वे स्पोर्ट तुमचे सबे आसूं आमची कालसां उबारुया सर्वे स्पोरा कमचा देवा दिन वासुया सर्वे स्पोरा पवित्र बापा सर्वपुत विदारा आनी सासनाचा देवा सत्काली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूं फावो ओखाईदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं मुनशाकूळ तुवें रोचली ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्या चिंकेली या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रथमी तुका वाकांटा काडून मेळलेली तुजी पोरसा सरकार एका ताळ्यान तुका दिन वाचता तुज्या सांता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगा ती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता पवीत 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 दलबारांचो सर्वे तुम सोर्गानी संसार बरला तुझा बबान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेश्वराचे नावी येथाथाका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय। बाबा खरोच तूं पवीत तूं सगळ्या पवीतपणाची सोय तुझ्या पवीत आत्म्यान दाडून इंदिरी पवीत कोर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची। तेच परींचे वंशातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी बुडें तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेया ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरारांचें हें रगत पदकाचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक कोरात। बाबर्ताचो गोट पोड गो टूया सोम्याचे सू तुचे मोरण आमी सोमोरोम थाव तुचे पुनोर जीवन पण आमी तुझ्या येण्याक सोम्या
Gesù, Baba, Jesu chamonna so, ani puno jivon pana so, ami bhakti pani ugras kotnao, ani o jivita so undo, ani isor bani chikal stuka somar pitao. Tujhe mukhar yonk, an tujhi seva karum, amka favo kele dekun, ami tuka din mastao, ani Jesu chikun, ani rogot septele amma samestan, povitat mea vodmi, ek tain kot monami namruta yen maktao. Sarvespora, apke pritome cer vistrai lele, tuge povit sobeco ugras kor, ani Francis amcha bagevon bapa, Oswald amcha gouni bapa, ani sokle yadni kibor kabaravortika, priti mogan baroi. Puno jivon pona sobor ma sotorun melan, te amcha bava bani cika kut kor, tankan tuge ishtagotin melan somestan, tuge porusolit mukamol polion favo kor. Ama somestan ci doya kor monami mahtaun, Akwar Maria devache mai sangati, bagivon zuseti chapoti sangata, bagivon dormduta, bagivon Mariam Tresia. Ani sot kali tu kamana vole anche so plem okta barabor, sasna cha sukantam kamanto di, tanche sangata tu ji moima gaon kam ka favakor, Jesu Krista tu chaputa borvi. Tia Jesu borvi, tia Jesu sangata, tia Jesu tain. Povitatmece ekponan, sor potvedar bapa, sor bundon ani voi voptuka, sasna cha sasnan, amcha sor bundaraci adnia morandurun, tane shikoilele, praton di dion monoya, amcha bapa, sor gincha, tuje naum povit sao, tuje rasam kanyon, tuje koshi sor garzata, tuje son saran sao, amcho dispoto piras, asam kandi, ani ami amche chukleleang bukshitao, toshe amchi patka bogos, ani amkan talin podong diunaka, unvai tantli amkanibar, sorves pora survai tantli amkanibar, doya kurunia chivitan, sovoskai amkandi, sorgincha suka kani amcha sorbundara, Jesu Krista cha yeniang, ami borman shanon trektao, turam kandu je udar kakutin, sorpat tantli sutoi, ani sorva katantli matai, Kitiak razvorki potvi animoima tujic sasna ja sasnan. Somia Jesu Krista, tuve tuja dormdu tangmule, tumka shanti dovorta, moji shanti tumka dita. Amcha patkanche noi, pun tuje povit sobecha bavarta che diskal, ani tuje kushe parmane, tika shanti di, ani tus tika ekvotan sambal. Soje tai, ani razvotsului tai, sasna ja sasnan, Somiachi shanti sadankal tumche sobe asu ekamekak shanti diuya. Devache shelie samsara chen pap kattole amchi kakutkor. Devache shelie samsara chen pap kattole amchi kakutkor. Devache shelie samsara chen pap kattole amka shanti di. Amcha somiache su krista che. Kuri ani roktache misol nevodvi amkanti seutoliang sasna chenchivit miru. Somya Jesu Krista, tuji kurani robot ami sevung vetaun, ti amche chotti ani khas harina zaun. Puntuje kakutin amcha otmyang toshens kuri bolai ki ani okot diun. I devachi sheli, samsara chen pap kattati. Chelie che jaunang apuile antin subagi, somya, tuve moche vitoria unche maka pavona, punto cha eka sutran maka volaiki meritoli. Mogalo Jesu, tu santissimo sacramentan, acira saimun, an sot manta, son clean vostum poros, an tuso, mukkarta, tuka, moche sovenkiung, avasheta. Mocha kalsan, ani otmyan yung, aontuka vinanti karta. Tu, mocha kalsan, asaimun, aontuka vingyent yau kardita. Tu sodans, moche borabor, ekvoton rau. Tu jesur shilo, poisaunk, kedins nirminaka. Somya jesu, ye tu, ye mocha kalsant
Ravong ye. Por ma ca soroita, tains ma ca unena salam. Pans vichar tuci sorvona, toi ma ca viso tunditai, tonut ca soripa voitai. Tui mo sociu bortai, por me svor ma ca zoruita, kains ma ca unena sala. Sorpot vedara anika kutkara deva, tu somok sogle rutsne kan sogle asagyar pavoitai, संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस आजी पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आय. ही पिडा पोसोडल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं सावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. आमकां अत्मीक कोटाय पावो सावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. हे बोऱ्या आनी निंटू वायेच्या काळसाचे सुच्छा कोण आमचें काळीज तुज्या काळसा सारकें. ए बो पवित्र काळसा जेजूचेर शिवराय तुजीं बेसांवां इगोर्जेचेर वो पाप सायबाचेर आनी सोमेज पात्रींचेर दी तिरासोण भागीवंतांक कोवेतेर कोर पाक्यांक उसवाडाय ओन बावडक्यांक बेसांव घाल आमच्या वडिलां इश्टां आनी बरें करतल्यांचेर तुजो आदादी मोरतेल्यांक सोडय पुरगोतोलींतल्या ओत्म्यांक आनी विस्ताराय समेस्तां काळजां वयर दुलोक पोवी तुज्या मोगाची. मोगाडाचे सोद तुवें मोडाय. मांग आनी तूं घेतलोय. सोद आनी तुका मेळटलें. दारार मार आनी तें तुका उक्तें जातलें. तूं पळय आमकां सोर पटून तुज्या पांयां सोरशीं चिव्या बाबार्थान आनी थीर बोरवाशान पातयोन तुज्या पोवीत काळजाच्या बसावण्याचेर आमी मागता तुजे लागीं वो उपकार. हांव मागतां तुजे लागीं घाल म्हूण म्हजेर एक तिश्ट काकुतीची आनी तुज्या काकूत सार काळसाक मेळटली म्हजे ओस्कोतायेन आनी दोलदीरपणान जायतीं कारणां आयकूंक म्हजें मागणें. पूण पवित्र काळसा कितेंय जावं तुजो सबाब ह्या म्हज्या मागण्यांक हांव केदींच थांबचो ना. तुका नमस्कार करूंक तुजो मोग करूंक तुका अनंत दिवंक आनी तुजी चाकरी करूंक जे म्हज्या जेसू ही म्हजी बेट साचे वरवीं हांव राजी जाता. तुज्या काळजाचे पोवीत खोशेक आनी आशेकां अशें जावं म्हजे तांय आनी सगळ्या मनशां तांय आतां आनी सदां काळ आमेन. अजापांच्या सादांतोनी देवाच्या उतराचो श्रेश्ठ प्रवचन दिवपी आनी गरजेंत रोखडोच आदार दिवपी देवान तुका सगळे पोवीत सोबेक दिला. आयक आमची मागणी जी आमी आतां तुजे मुखार दवरतां. सांतांतोनी आमचे पासत माग. पिडेवंतांक बरेपण हाडपी आमची पिडा पयस कर आनी आमकां बरी भलायकी फावो कर. कैद्यांक सोडोवपी वायटापणांतल्या गुलामपणांतली आमकां सोडय. सांडलेल्यो वस्तू सोदून काडपी अत्मीक आनी संवसारी जिवितांत आमी सांडलां तें आमकां परतून सोदून काड. गरिबांक आदार दिवपी आमचे गरजेंत आमकां पाव आनी आमच्या गरीब भावां भयणांक उंडो आनी काम दी. सर्गीच्या निर्मळपणाचें गुलाब पातकाच्या मेळेपणांतली आमकां नितोळ कर आनी सगळ्या आकातांतली आमकां वाटाय. आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आमकां उपकार आनी कुरपा मेळोवन घे.
स्वर्गीय जा बापा तुवें सांत आंतोनी तुजें शुभ वर्तमान परगटूंक आपयलोय तो सांव ती आमच्या जिविताचो नमुनो शुभ वर्तमाना प्रमाणे आमी जियों ताचे गूण आमी आपणाव या आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया मोगाळ बापा तुवें आमकां वाडलाय तें जेवण खाण आमच्या पिडांक ओकोत ताचे वरवीं सोड पातकांतली आमकां सोडय आनी तुजे खुशे प्रमाणे चलोवंक आमकां घोटाय दी या आमी मागतांव तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं सर्वोत विदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं वचुनया क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा जेसू भाशेन आसचे हांवें उलयतना वावुरतना जेसू भाशेन आसचे मोनान हीच म्हजी प्रार्थना जेसू भाशेन सांवचे हांवें दिसान दिसा खिन्नान खिन्ना कांती वनमोर ताची मोज्या मोरार चिंतारना जेसू भाशेन आसचे हांवें उलयतना वावुरतना जेसू भाशेन आसचे मोनान हीच म्हजी प्रार्थना मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर बरोबर बेसांव वतो आमेन.